आयज पोंटेमोळ कुडचड्यार जो इन्सिडेंट जालो, आमच्या व्हॉलंटियरांक धमकाय दिवपाची जो प्रयत्न जालो, बीजेपीच्या गुंडांनी परत दाखवून दिले की बीजेपी पार्टी ही गुंडांची पार्टी आसा आणि हे कुडचडे आम आदमी पार्टीच्या व्हॉलंटियरांक तांणी धमकावपाचो जो प्रयत्न केला हाजो आमी निशेध करतात। ही धमकी आनी हे गुंडाराज जे आसा ते आमी आम आदमी पार्टी कशेच खपून घेवचे ना। आमकां आनी आमच्या व्हॉलंटियरांक आमचे कार्य व्हरपाक आमकां पुराय सत्य आसा आनी गोंयकारांक आनी गोंया खातीर जे कितें वायट जाता ते समाजा मुखार हाडून समाजाच्या प्रत्येक घटकाक ताची जाणीव करून दिवपाची आमकां सत्य आसा। हे गुंडा राजाचेर आमी निशेध मारतात। ह्या बीजेपी गुंडांनी आमच्या व्हॉलंटियरांक धमकावन जे तांचो मटेरियल स्नॅच केल्लो आनी जे त्या वाठारांतले आपूण बीजेपीचे गुंडा म्हणून जे छाती करून मुखार आयले तांणी सांगले आमच्या व्हॉलंटियरांक की तुमी आमच्या एरियाक येनाकात, ही आमची एरिया। खंय पावला गोंय? कोण कोणाची एरिया? खंयचे पार्टीन एरिया घेतलेली आसा गोंयांत? आनी खुशेची गजाल त्या मनशाक आमी हाडून आमचो मटेरियल परत घेवपाक लायलो। हे आमचें जैत आसा आनी अशेंच घडटलें। आयज आमी कुडचडे पुलीस स्टेशनार कित्याक लागून गेली, आमकां आमगे डोर टू डोर